तुम्ही उसारचे उतरा अर्थपूर्ण असुंदी। नोव्हेंबर 16/11/2002 भवार्थाची उसारणी। हांव गूण करतल्या व्यक्ती बरी जी येता म्हणून घोशण करता। म्हज्या भोंवती आसच्या लोकां वयर हांव भावक जावन आसा। हांव पडलेल्यांक गुटयतां, मडिल्ल्या पयलें असले सिद्धेक हाडटा आनी निरसितांक प्रोत्साह दिता। हांव बिरमतीन आनी दयाळेन भरलां। हांव फकत बेसावांक राखना, बगार देवाचो मोग आनी दया सकटांक दाखोवन तांकां बेसांव जाता, हें म्हजें घोशण जावन आसा। दैवीय भलायकेचीं घोशणां। देवान म्हाका ताच्या रुपार जावन सारकेंच जावन रचला। म्हाका अद्भुतां आनी विचित्र रितीन रचला। हांव देवांतां जल्मलां आसतां। म्हज्या भलायके वयर दुस्मानाचें कसलेंच योजन परिणाम करिना। म्हज्या कुडींत शांती आसा आनी म्हज्या संपर्काक घेवच्या सर्वांक म्हज्या थावन भलायकी वाळटा। सोमियातें कसलें आनंद भरीत जिवीत म्हजें। आमेन। हांव जेजूच्या नांवान कितें उलयतां तें म्हजे लागीं आसा। हांव घटायेन भरलां, भलायकेवंत आसा। हांव आशिर्वादांनी भरलां, हांव सक्तीवंत, हांव माखलेलो, हांव स्वतंत्र, हांव देवाचो मोगाचो, हांव देवाच्या आनी मनशा कुळाच्या आदारान आसा। हांव कितें पळयचें तें उलयतां, कितें पळयतां तें न्हय। हांव मोलादी बी जावन आसा। म्हाका देवाच्या घरान बऱ्या मातयेन लायलां। हांव देवाच्या आंगणान वाडला ताळता माड्या बरी अभिवृद्ध जालां। हांव आईने वेळार बरें फळ दितां। हांव देवा तें समृद्ध आसा आनी म्हज्या म्हाताऱ्या प्रयारी हांव समृद्धांनी फळां बरीत आसतलो। म्हजी पानां सुकचीं नात। आनी जेजूच्या नांवान हांवें करचें सर काम सुफळ जाता। जेजूच्या नांवान हरे संगती म्हज्या खातीर काम करतात। हांवें जेजूच्या नांवान हर एक आत्मी बेसांत जोड घेतला। हांव आत्म जावन आसा। म्हज्या आत्म्यान मन आसा। म्हजो आत्म आनी मन एक कुडी जी येता। म्हजो आत्म म्हज्या मनाक आज्ञान दिता आनी म्हज्या मन आयकता, काण घेता आनी म्हज्या कुडी सूचना दिता आनी म्हजी कुडी पालन करता। जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीन कस उलयतां। देवाचें जिवीत म्हज्या जिणेंत सदांच स्पश्ट जावन व्यक्त जाता। म्हज्या कुडीच्या हर एक सांद्यांक हांव जिवीत उलयतां। हांव म्हज्या मनाक क्रिस्ताच्या मना बरी परिपूर्ण जावं देवाच्या उतरा प्रकार हनुवन वचूंक आज्ञान दिता। म्हज्या सनाक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां। म्हज्या स्नायूक आनी गांठेक बळ उलयतां। म्हज्या काळजाक चैतन्य उलयतां। हांव म्हज्या पोपिसाक आनी स्नायूंक क्रमांतल्या वाऱ्यां भितर घेवंक केल्ले वेवस्था सांबाळ बरोवंक आनी जोक्त प्रसार प्रमाण उलयतां। म्हज्या किडनेक, पोपिसाक आनी सादू पिंडा वयर परिपूर्णता उलयतां। म्हज्या हर एक रक्तकणां जिवीत आसा। म्हजी हाडां संद आनी शिरो आयोजीत घट आनी थीर आसात। म्हजी बोटां उत्तम काम करतात। म्हजे दोळे नितळांनी सारके पळयतात। म्हजे कान बरें आयकतात। म्हजी कात कोमल भलायकेवंत आसा। नवे जल्मेल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सोबाया बरी। म्हज्या केंसांची ग्रंथी घटमूट आसात। हांव म्हज्या केंसांक जाग्यार रावूंक परमयतां आनी खंय वाडावळ गरज आसा तर ग्रंथयाक वाडावळ उलयतां। म्हजे दां, निंजो, निजेची हाडां आनी शिरो आनी रक्त संचालन सगळें भलायकेवंत घट आनी उत्तीम आसा। म्हजे स जीव रस आनी रासायनीक शिरो दुसऱ्या सुवातेक वरचें साधन सगळें एकामेकां उत्तीम एकवटान आसात आनी ताचें हर एक कार्य जोगते कार्यरुपा करतात। म्हजे जिरवणाची वेवस्था आमी सगळें सगळें खाण जिरोवन घेता, आपणयता आनी जिरयता आनी त्यास उत्तम नियमीत जावन भायर घालता। म्हजे पुनरुत्पादक वेवस्था भरपूर मापान विर्याकण उत्पादनांनी पुंजणी करता आनी ताचे संचार सकत भलायकेचे जावन आसा। म्हजे पुनरुत्पादक वेवस्था वेळार तांत्याचे जीवकण उत्पादन करता आनी गर्भा जल्मा म्हणसर पोशण आनी रक्षण दिता। म्हज्या कुडयेचे हर एक अंग देवाच्या आकारा प्रमाणे काम करतात आनी जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीन कसलेंच अव्यवस्था आनी अपंगता ना करता। म्हजे सगळे मनशा कुडी शास्त्री आनी दैवीक संगती क्रिस्ता जेजूच्या मोहिमेन परिपूर्ण जाल्यात। हालेलुया। आमेन। देव बाप म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देव पूत म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देव स्पिरीत म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। शालोम।